नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. गोंय घटक राज्य दिसाची सगळ्यांक परबीं, सगळ्यांक शुभेच्छा. 40 वर्सां जालीं गोंयांक घटक राज्य दर्जो प्राप्त जावन आनी ह्या 40 वर्सांत गोंयान बऱ्या तरेन विकास आनी प्रगतीचो मार्ग साध्य केला. पूण विकास आनी प्रगती हाची गती ही संयमीत आसची. ही गती जर दिशाहीन जाली जाल्यार त्या विकासाचो आनी प्रगतीचो वेगळ्या तरेनूय इम्पॅक्ट राज्याचेर जावपाक शकता. ताची जाणविकाय म्हाका दिसता आमी निवडून दिल्ल्या सरकारान दवरची पडटली. आयज ह्या घटक राज्याच्या निमतान गोंय मुखार जे वेगवेगळे विशय आसात, वेगवेगळी संकटां जी गोंया मुखार आसात, गोंयची आयडेंटिटी, आमची गोंयची संस्कृताय, आमचें गोंयचें वेगळेपण हें आमकां जर सांबाळपाक जाय जाल्यार आमकां कांय प्रमाणान आमच्या ह्या विकासाक आनी प्रगतीक दिशा दिवची पडटली. हें सामकें खरें. आनी तीच दिशा दिवपाच्या निमित्तान कांय गजालींचेर आमकां आवर घालचो पडटलो. विकासाच्या नांवार आयच्या आमच्या पर्यावरणा कडेन, आमच्या सामाजीक परिस्थिती कडेन जो खेळ सुरू आसा, तो जर खेळ असोच सुरू उरलो जाल्यार भविश्यान गोंय आनी गोंयकारपण ही आमची वेगळी वळख ही पुरायपणान काबार जातली आनी आमी गोंयकार आमच्याच राज्यान परकी जातले अशी परिस्थिती ही निर्माण जावपाक शकता. आमच्या जाणट्यांनी हें गोंय जशें सुरक्षीत आमच्या हातान दिल्लें, त्याच पद्दतीन हें सुरक्षीत गोंय आमच्या भावी पिडये खातीर आमी सांबाळून दवरपाक जाय आनी त्या खातीर गोंय सांबाळप, गोंय साल्वार करप ही आयच्या घडयेक सगळ्यान व्हडली आनी म्हत्वाची गजाल थारल्या. आयज ज्या तरेन वेगवेगळे विशय सुरू आसात, आमीच निवडून दिल्ले जे लोकप्रतिनिधी आसात ते सत्तेर आयल्या उपरांत कशा पद्दतीन सुवार्थान वागतात, कशा पद्दतीन भ्रश्टाचारा खातीर वेगवेगळ्यो गजाली करतात आनी कशा पद्दतीन आमचें गोंय हें धोक्याच्या जाग्याचेर व्हरपाक सोदतात, ते जर आडयतलो आनी ह्यो सगळ्यो गजाली जर तांकां सांगतलो की बाबा आतां पुरो जालें, इनाफ इज इनाफ आनी आमकां सोंसूं नज, हें आयज सांगपाची गरज आसा. आनी ह्याच निमतान इनाफ इज इनाफ ह्या नांवान एक लोक चळवळ गोंयांत सुरू जाल्ली आसा. ह्या लोक चळवळीची आयज पणजे आझाद मैदानाचेर सांजेच्या 4 वरांचेर एक पब्लीक मिटींग आयोजीत केल्ली. पुणून सरकारान ऐन वेळार एक्झिबिशनाच्या नांवाचेर ह्या पब्लीक मिटिंगांक दिल्लें जें परमिशन आसा तें विथड्रॉ केलें. पुणून परमिशन विथड्रॉ केलें म्हणून हो आवाज थांबपाचो ना अशें इनाफ इज इनाफ ह्या मुवमेंटान थारायलें आनी ऑनलायन व्हर्च्युअल पद्दतीन ही मिटींग घेवपाचें तांणी डिसिजन घेतलां. आयज सांजेच्या 5 वरांचेर ही ऑनलायन मिटींग जातली आनी ह्या ऑनलायन मिटींगेच्या माध्यमांतल्यान पुराय गोंयभरान, गोंया भायर आनी संवसारभरान जे गोंयकार आसात तेंच्या मेरेन ह्या मिटींगेच्या माध्यमांतल्यान हो संदेश पावपाक मजत जातली. आयज 5 वरांचेर ही ऑनलायन व्हर्च्युअल मिटींग सुरू जातली. त्या व्हर्च्युअल मिटींगाचें लिंक जें आसा तें लिंक आमी आमच्या डिस्क्रिप्शनान शेअर केल्लें आसा. तें लिंक तुमी निश्चितपणान क्लिक करचें आनी ही ऑनलायन मिटींग तुमी अटेंड करची. ह्या ऑनलायन मिटींगेंतल्यान तुमी ह्या सभेंत जे विशय मांडटले ते विशय तुमी पळोवचे. तुमच्या फ्रेंड सर्कला भितर, तुमच्या फॅमिली भितर ही लिंक तुमी शेअर करची. ऑनलायन मिटींगेच्या माध्यमांतल्यान एक गजाल बरी जातली, ती म्हटल्यार पुरायपणान युथा मेरेन पावपाक एक बरी संद ह्या निमतान ह्या मुवमेंटाक मेळिल्ली आसा. फिजिकल मिटींगे भितर ज्या तरेन, ज्या अपेक्षेन आमी युथा कडेन पळयतात ते यूथ आमकां दिसनात, पूण ह्या ऑनलायन मिटींगेच्या माध्यमांतल्यान युथा कडेन ह्या मुवमेंटाचो कनेक्ट हो जावपाक शकता आनी त्या खातीर युथांनी पुरायपणान आनी गोंयच्या युथांनी पुरायपणान ही मिटींग अटेंड करची, ही मिटींग पळोवची, ही मिटींग आयकची आनी ह्या मिटींगेन जे विचार व्यक्त जातात त्या विचारा बाबतीत तुमची कितें मतां तिवूय तुमी व्यक्त करची. दुसरी गजाल, यूथ म्हटल्यार आमच्या देशाचो आनी आमच्या गोंयचो फुडार. आयज युथा कडेन आमी एका वेगळ्या नदरेन पळयतात की युथाचें लक्ष ना, यूथ भरकटला, यूथ सिरियस ना. पुणून अशी मातूय गजाल ना. यूथ तितलोच सिरियस आसा आनी यूथ तितलोच एक्टीव आसा. पुणून युथा कडेन आमचो कनेक्ट खंय तरी
कमी पडपाक लागला. आमी युथाक समजून घेवपाक खंय तरी कमी पडपाक लागल्यात आनी तेच जे गॅप आसा ते आमकां भरून काडपाक जाय आनी आमकां युथा कडेन कनेक्ट करून युथांच्या सपोर्टान आमकां हें गोंय मुखार व्हरपाक जाय. आयज जी मिटींग सांजेच्या 5 वरांचेर जातली त्या मिटिंगेन फॉर्मर जस्टीस अलाहाबाद हायकोर्टाचे फॉर्मर चीफ जस्टीस फेर्दिन रिबेलो हे आमकां गोंयकारांक मार्गदर्शन करतले. खूब जाण अशा पद्दतीचे कमेंट घालतात की जस्टीस ह्या पयलीं खंय आसले, आतां ह्या जाणटेपणान हांगा आतां ताका गोंयची चिंता दिसता काय कितें अशें म्हणून कमेंट आमी वाचले. खरें म्हटल्यार म्हाका दिसता फॉर्मर जस्टीस फेर्दिन रिबेलो हांची वळख ही कांय जाणांक ना. ते मुळात आमचे कुंकळी गांवचे भुंयपूत फॉर्मर जस्टीस फेर्दिन रिबेलो. ते एके वेळार वकील म्हणून जेन्ना काम करताले तेन्ना ते ट्रेड युनियना खातीर काम करताले. तातूंत गोंयचे नुस्तेकार, गोंयचे वेगवेगळे रेंदेर अशा वेगवेगळ्या बारीक घटकां खातीर ते लिगल एडवायझर म्हणून काम करताले आनी तांकां मजत करताले. त्या उपरांत गोवा, दमण आनी दीव विधानसभेन ते कुंकळी गांवांतल्यान आमदार म्हणूनय निवडून येयले आनी आमदार म्हणूनय ताणें आपलें योगदान गोंया खातीर दिल्लें आसा. त्या उपरांत ते जज जाले आनी जज जाल्या उपरांत बॉम्बे हायकोर्टाच्या गोंय खंडपिठानूय तांणी जज म्हणून काम केलां आनी त्या वेळार तांणी कितलेशेच बरे निवाडे दिल्लेले आसात ज्या निवाड्याचो फायदो हो गोंयकारांक आयज मेरेन जायत आसा. जज ह्या नात्यान तांणी देशा खातीर आनी गोंया खातीरूय आपलें योगदान दिल्लें आसा. आयच्या घडयेक ते रिटायर जाल्यात. रिटायर लायफ ते सुशेगाद घालोवपाक शकतात. पूण इतलें आसुनूय बीन आयज पुरायपणान ह्या इनाफ इज इनाफ चळवळीन ते वांटेकार जावन तांणी गोंया खातीर आपली जीण वेचपाचो जो निर्णय घेतला तो सगळ्यान व्हडलो त्याग म्हणचो पडटलो. येद्या व्हडल्या हायकोर्टाचे चीफ जस्टीस म्हणून रिटायर जाल्लो मनीस आयज आमच्या वांगडा रस्त्यार फिरोवन आयज गोंया खातीर वावुरता अशी उदाहरणां आमकां खंयच पळोवपाक मेळना आनी त्या खातीर त्यांच्या ह्या योगदानाचो वालोर हो आमकां आसपाकूच जाय. ताची फकाणां ही आमी करपाक शकना आनी त्या खातीर जस्टीस फेर्दिन रिबेलो हांच्या ह्या योगदानाक आमी सन्मान आनी आदर हो आमी दिवचोच पडटलो. दुसरी गजाल, ह्या मिटिंगेक वेगवेगळ्या मान्यवरांची उलोवपां जातली. तातूंत ST समाजाचे लिडर गोविंद बाब शिरोडकर जांणी चिंबल हांगासरलें जे युनिटी मॉलाचें आंदोलन जालें तें आंदोलन तांणी आपल्या गांवकाऱ्यांक घेवन कशा तरेन यशस्वी करून दाखयलें हें आमी गोंयकार जाणात. म्हणटकूच ते आपलें उलोवप करतले. स्वप्नेश शेर्लेकार जे गोंयचे नामनेचे आघाडीचे सामाजीक कार्यकर्ते जावन आसात. कारापुरा लोधा प्रकल्पाच्या विरोधात जे आंदोलन सुरू आसा त्या पुराय आंदोलनाचो भार हो स्वप्नेश शेर्लेकर हांणी आपल्या खांद्याचेर घेतला आनी ताका लागून तांचेर आयज डिफमेशन केसूय फायल जाल्ली आसा. BJPच्या कार्यकर्त्यां कडल्यान तांच्या विरोधात वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनांनी कंप्लेनी लॉज करपाचे प्रकार हे सुरू आसात. इतलें करूनय बीन कशाच पद्दतीन भियेनासतना आपली पुराय जीण, आपलें ज्ञान, आपले स्कील हे ह्या गोंया खातीर वेचपाचो पण हो ताणें केल्लो आसा. आपली बरी नोकरी सोडून आयज गोंया खातीर ते वावुरतात आनी तांचे विचार हे आयकपाक कितलेशेच लोक उत्सूक आसतले. त्या उपरांत राजदीप नायक हे गोंयचे एक ज्येश्ठ आनी एक युवा अशा पद्दतीचे नाट्यकर्मी जांणी कोंकणी नाटक हे एका वेगळ्या मळार व्हरून पावयला. आपल्या कलेचो उपेग हो लोक जागृताये खातीर करप अशें तांणी थारायलेलें आसा. खरें म्हटल्यार सरकारा कडेन बरेपण साधून सरकारा कडल्यान वेगवेगळे नाट्य प्रयोग फावो करून आयज सुशेगाद तांणी आपली कला जोपासपाक ते शकतात. पूण तशें करिनासतना ज्या जाग्यार सरकार कडल्यान चुको घडटात, ज्यो वायट गजाली घडटात, जो अन्याय अत्याचार गोंयकारांचेर जाता, गोंयाचेर जाता, त्या बाबतींत मेकळेपणान निर्भयपणान आपली मतां व्यक्त करप हें राजदीप नायक हाचें खाशेलेपण आनी तेच राजदीप नायक आयच्या बसकेंत आपले विचार हे मांडपाचे आसात. अशा तरेन वेगवेगळे वक्ते ह्या बसकेन आपली उलोवप करतले आनी तातूंत आनी एक वेगळ्यो वक्त्यो त्यो म्हटल्यार एडवोकेट नॉर्मा आल्वारीस. गोवा फावंडेशनाच्या निमतान आयज गोंयचे वेगवेगळे पर्यावरणीय विशय हे कोर्टा मेरेन व्हरून, हायकोर्ट, सुप्रीम कोर्टा मेरेन व्हरून कशा तरेन गोंयाक न्याय मेळोवन दिवपा खातीर गोवा फावंडेशनान काम केलां आनी तातूंत एडवोकेट नॉर्मा आल्वारीस आनी क्लॉड आल्वारीस हांचें योगदान हे गोंयकार मातूय विसारपाक शकना. एकीकडे सरकार कोट्यांनी आमचेच पयशे खर्च करून
कोट्यांनी रुपया खर्च करून भायल्यान व्हडले व्हडले वकील हाडटा आनी आपले चुकीची डिसिजनां ही कशी बरोबर हें सांगपाचो प्रयत्न कोर्टान करता. पुणून कसल्याच पद्दतीची सरकारा कडल्यान मदत नसताना आयज गोवा फावंडेशन आनी ॲडव्होकेट क्लॉड आल्वारीस आनी मॅडम नॉर्मा आल्वारीस आयज पुरायपणान ह्यो केसी हायकोर्टान आनी सुप्रीम कोर्टान झगडून गोंयकारांक न्याय मेळोवन दिवपा खातीर प्रयत्न करता. तेवूय आपले विचार आयच्या ह्या बसकेंत मांडपाचे आसात. म्हणटकूच ह्या बसके कडेन पुराय गोंयकारांनी म्हाका दिसता ही बसका आनी ही मिटींग एटेंड करून हे विचार आयकपाची गरज आसा. हे विचार आयकल्या उपरांत गोंया मुखार नेमकी कितें संकटां आसात आनी ह्या संकटाचेर मात करपाक लागून आमकां कशा तरेन फुडें वचचें पडटलें हाची एक दिशा हातूंतल्यान नक्कीच मेळपाक शकता. आमची विनंती आसा गोंयकारां कडेन, गोंयांत रावपी गोंयकारां कडेन, गोंया भायर आसपी गोंयकारां कडेन आनी संवसारभरांत ज्या ज्या देशांनी गोंयकार आसा त्या सगळ्या गोंयकारांनी ह्या ऑनलायन मिटिंगेच्या माध्यमांतल्यान इनाफ इज इनाफ ह्या मिटिंगेचो लाव घेवचो, गोंया मुखावयले प्रश्न समजून घेवचे आनी गोंय साल्वार करपाक, गोंय सांबाळपाक जी चळवळ सुरू जाल्या त्या चळवळीक आपलें योगदान दिवचें. आमी तुमी सगळे जाण एक येवया आनी आमचें गोंय सांबाळया. देव बरें करूं.